तेका तुमकां सगळ्यांक येवकार गोंयभर भायल्यान जे बिल्डर येता हे गोंयची पंचायत, गोंयची डिपार्टमेंटां, TCP आनी गोंयच्या सरकाराक कशे विकते घेवन आपली इल्लीगल कामां करता हे दाखोवपाक आयज आमी नेरूल ह्या गांवांत येयल्ले आसा। एक कंप्लेंट जी आमी कितली वर्सां फाटीं ह्याच एका बिल्डिंगेचेर मेगा कन्स्ट्रक्शनाचेर घातलेली की एका ल्हानशा वाड्याचेर येदो व्हडलो प्रोजेक्ट रस्तो नासतना येता कसो हे जेन्ना आमी पळयलें तेन्ना आमकां तेन्ना कळ्ळें की एक बिल्डिंग जर त्या लेवलची येता जाल्यार ताका 6 मिटरचो 8 मिटरचो अशे रस्त्याची वीज जाय पडटा। आनी तेन्ना आमचो रोहन आसा, रोहनान आमच्या कंप्लेंट घातली ह्या प्रोजेक्टाचेर आनी कंप्लेंट घालून पंचायतींनी कंप्लेंट केले, TCP कंप्लेंट केले, सगळ्याक केले, मागीर इन्स्पेक्शन जालें, इन्स्पेक्शन जावन मागीर ह्या प्रोजेक्टाचेर 6 मिटरचो रस्तो ना, ज्या रस्त्याचेर आमी जे उबे आसा 3-3.5 मिटरचो जो रस्तो आसा हो 6 मिटरचो रस्तो आसा म्हणून तेंच्यांनी दाखयला। प्रोपोज रोडाचेर तेंच्यांनी परमिशन घेतला। आयज हायकोर्टाचे डायरेक्टिव्ज आसा, गव्हर्मेंटाचे डायरेक्टिव्ज आसा की 6 मिटरचो जर एक्झिस्टिंग रस्तो ना जाल्यार मेगा प्रोजेक्टाक थंय परमिशन मेळना, मिनिमम 6 मिटर हो रस्तो जाय। आनी तो नासतना तेंच्यांनी ते काम केल्लें, चालू केल्लें, बिल्डिंग 1-2 फ्लोराची तेन्ना जाल्ली ते आसतना तेन्ना मागीर कंप्लेंट आमी घातले तेन्ना ते बंद जाल्ले, तेंचे परमिशना ते रिवोक जाल्ले। आतां अशें जालें की हे ते जाल्या उपरांत मागीर काम कितले वर्सां बंद उरलें। बंद उरल्या उपरांत मागीर TCPन तेंकां परते परमिशन दिलें। जे तेंकां रिवोक केल्ली ऑर्डर आसा पळय ती तेंच्यांनी काडून तेंकां न्यू परमिशन दिलें आनी तेंच्यांनी सांगलें की तेंच्यांनी काम चालू करचें आनी कंप्लिशन ऑर्डर जर तेंकां जाय जाल्यार तेंच्यांनी जो रोड येता प्रॉपर्टी कडेन तो रोड तेंच्यांनी 6 मिटरचो ना जाल्यार एज पर गव्हर्मेंट रूल कितें आहा, TCPचे रूल आसा, गव्हर्मेंटाचे रूल आसा, कायद्या प्रमाणे तेंच्यांनी रोड पयलीं करचो आनी मागीर कंप्लिशन ऑर्डराक तेंच्यांनी एप्लाय करचें म्हणून। आतां हे बिल्डिंगेचें काम नॉन स्टॉप चालू आसा। हे भायल्यान बिल्डर येतात आमच्या वाड्याचेर, आमच्या गांवांत आनी आयज कितें दादागिरी करता, खंयच्या लेवलचो फ्रॉड करता, खंयच्या लेवलची इल्लिगेलिटी करता हे तुमकां दाखोवपाक आमी येयल्ले आसा। काल आमचो रोहन ह्याच स्पॉटाचेर येवन ह्याच सायटीचेर येवन रोहनान लायव्ह व्हिडिओ करून दाखयल्लें आहा की हांगा कशें इल्लिगली काम चलतालें। हांगा आमी जर रावला आमच्या आतां उजव्या सायडीन हांगा एक नाला आसा, ह्या नाला हो हें उदक जे आख्खे गांवचें उदक आसा हें नाल्यांच्यान शेतान वयता। म्हणजे पावस जेन्ना येता तेन्ना गांवांत भरती येवपाक जायना, गांवांत बुट्टी येवपाक जायना, गांवांत फ्लड्स येवपाक जायना म्हणून हे उदकाक लागून आमच्या जाणट्यांनी तेन्ना हे वाट्यो तयार करून दवरलेले, कित्याक गांवांत आमच्या उदक वचपाक जायना म्हणून। आयज होच नाला आसा तो पुरोवन हांगा रोडाची वीज चड आसा अशें दाखोवपाचें षडयंत्र ह्या बिल्डराचें चल्लेलें आसा। आनी हे हितून सगळे डिपार्टमेंट इन्वॉल्व आसा, सगळे जाण इन्वॉल्व आसा। आमी कित्याक म्हणटा, कित्याक आयज जर दुसरे डिपार्टमेंट नाल्यार पंचायत हितून जर इन्वॉल्व नासली जाल्यार हे काम ते बंद करपाचें, आमकां येवपाची गरज पडची नासली, रोहनाक येवपाची गरज पडची नासली। हांव तुमकां ही तेंची एक टॅक्निकल ऑर्डर आसा, ही टॅक्निकल ऑर्डर तेंच्यांनी जी तेंकां दिल्या 2024 दिल्या तेंकां, ही न्यू ऑर्डर म्हणजे तेंकां रिवोक 2021 का 22 तेजे रिवोक जाल्ले, त्यानंतर आतां ही न्यू ऑर्डर दिल्या। भितर तेंच्यांनी क्लियर कट बरयला की हांव वाचून दाखयता तुमकां। In the view of the show cause notice dated 5/10/2020 and order dated 1/08/2020 and letter dated 7/7/2023 referred at preamble 234 respectively stands withdrawn। म्हणजे जे पयली तेंच्यांनी दिल्लें स्टॉप ऑर्डर जी काडलेली ती काडली तेंच्यांनी, विथड्रॉ केली। and technical clearance order referred at preamble 1 stands restored। म्हणजे जे टेक्निकल ऑर्डर तेंकां पयली दिल्ले ते रिस्टोर केले तेंच्यांनी, म्हणजे ते आसा तशें चालीक लायलें विथ कंडिशन। आता कंडिशन कितें आहा का, that the applicant shall develop the access road to his property। म्हणजे जो रोड आता हांगल्यान येता नेरूलच्या मेन रोडा वयल्यान हो LPK कडे जो वयता पळय तो हो रोड जो आसा पळय हो रोड तेंच्यांनी डेव्हलप करपाक जाय एज पर PWD स्पेसिफिकेशन टू रिक्वायर्ड विथ कितली आसा, मिनिमम तेका 6 मिटर करपाक जाय प्रायर टू एप्लायिंग फॉर इश्यू ऑफ कंप्लिशन ऑर्डर। म्हणजे कंप्लिशन ऑर्डर एप्लाय करच्या पयलीं तेंच्यांनी हो रस्तो करपाक जाय। आता परिस्थिती अशी आहा की फुडल्यानच्याच रोड आसा पळय तो बारीक आसा, तो 2.5 ते 3 मिटर मॅक्झिमम 3.5 मिटरचो रस्तो आसा दोनूय सायडीन लोकांचे प्रॉपर्टी या घरां।
थंयच्यान रोड हांगा ते प्रॉपर्टी कडेन येता, हांगा तांकां कितें जालें, हांगा तांकां नाला मेळ्ळो आनी हो नालाचे वीथ ऑलमोस्ट 2 मिटर तरी 2-2.5 मिटरचो नाला आसा. आता ह्या 2-2.5 मिटरचो नाला तेंच्यांनी असो प्लॅन केलो की हो जर 1-1.5 मिटर जर आमी पुरयलो जाल्यार रोडाची वीथ खंय तरी 5 ते 5.5-6 मिटर जावपाक शकता अशें चिंतून तेंच्यांनी हो नाला पुरोवपाक चालू केलो. आता हे कॉन्स्पिरसी अशी आहा की ते दाखोवपाक सोदता की प्रॉपर्टी फुड्यान जर 6 मिटर रोड जालो जाल्यार आमकां परमिशन मेळचें म्हणून. कायदो कितें म्हणटा की फ्रॉम स्टार्टिंग टील तुज्या प्रॉपर्टी मेरेन मेन रोडा वयल्यान ते तुज्या प्रॉपर्टी मेरेन जो रस्तो आहा पळय तो रस्तो मिनिमम 6 मिटरचो आसपाक जाय. पूण आयज गोंयान अशें चल्लां, हे TCP डिपार्टमेंट इतले फ्रॉड जाल्ले आसा, इतले फटींग जाल्ले आसा, इतले करप्ट जाल्लेले आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ विश्वजीत राणे जो स्वता आतां CM जावपाक सोदता, अख्ख्या इंडियाभर भोंवन इंटरव्यू दिता. ह्याच्या डिपार्टमेंटान आयज अशें चल्लेलें आहा की हे फ्रॉड करपाक तांकां सपोर्ट मेळटा. 6 मिटरचो रस्तो नासतना तेंनी हांगा परते तेंकां जे रिवोक केल्ली ऑर्डर तेंच्यांनी रिस्टोर केली, टेक्निकल ऑर्डर रिस्टोर केली, तेंकां बांद म्हणून सांगलें. जेन्ना रस्तोच ना जाल्यार तेंकां हें काम रिस्टोर करपाक दिलें तरी कित्याक, हें पयलें स्वतें. मागीर तूं कंप्लिशन ऑर्डरचे सेकंडली म्हणजे तूं तेका रस्तोच ना बिल्डींग बांद म्हणून सांगता. रस्तो नाच, पयलीं तेका रस्तो हायकोर्टाची ऑर्डर आसा की पयलीं रस्तो बांदपाक जाय, रस्तो पळोवपाक जाय, एक्झिस्टिंग रोड आसपाक जाय, मागीर ते बांदपाक जाय. आतां हो जो व्हाळ आसा पळय ह्या व्हाळान अख्ख्या गांवचें उदक हांगल्यान व्हांवता आनी थंय वयता. आतां काल तेंच्यांनी हांगा कन्स्ट्रक्शन केल्या उपरांत तेंच्यांनी मशिनरी बीन आसली ती सगळी बिल्डराची यूज केली. हांगा खंयच्याच डिपार्टमेंटाचे कसलीच ऑर्डर ना, कसलेच परमिशन ना WRD डिपार्टमेंटाचे कसले परमिशन ना, वर्क ऑर्डर ना, पंचायतीचे काय. रोहनान काल WRDचे तेंकांय आपयले, मागीर एका पंचायतीकूय आपयले, कोणा कडेन कसलोच आन्सर ना. आमी आयकलां की ह्या बिल्डरान स्वताच्या पयशांनी हे तो काम करता, स्वताच्या आपल्या बापायचो फात कसो आपल्या गोंयान हांगा आमच्या गोंयान येयला आनी आपल्या बापायचो फात कसो हांगा तो हे आमचो व्हाळ आसा तो पुरयता. आतां व्हाळ हो पुरयत जाल्यार जातलें कितें. आतां तेंच्यांनी कितें केलां, काल ऑलरेडी हांगा कॉन्क्रीट तेंच्यांनी सकयल तेंच्यांनी एक वॉल तेंच्यांनी बांदलेली आसा, कॉन्क्रीट वॉल तेंची हायट ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1 ते 2 फुटाची तेंच्यांनी वॉल बांदले. आतां ती वॉल जेन्ना रोहनान काल एक्सपोज केले, व्हिडिओ काडले, सरपंच येयलो, पंचायत येयलो, रातोरात हे रातचें काम चालू जालें आनी दिसाचे रोहनान सकाळी येवन रोहनान ते आडयले. आतां तेंच्यांनी ते लिपोवपाक लागून ह्या आख्ख्या व्हाळाचेर तेंच्यांनी माती घातला. कित्याक ते आयज आमी परते येतले, परते कंप्लेंट जातले, इन्स्पेक्शन जातले म्हणून तेंच्यांनी कितें केलें, आख्खे वॉल ती लिपोवपाक लागून फूल व्हाळ तेंच्यांनी मातयेन पुरयला. आनी हे मातयेन पुरयल्या कारणान आतां कितें जातलें, आतां जर पावस येयलो जाल्यार ते उदक फुडें व्हाळान वचपाचें ना, सगळें उदक हांगा ब्लॉक जातलें आनी आख्खे फाटल्यान जे गांव आसा, फाटल्यान वाड्यार जी घरां आसा, ह्या पॉयंटाच्या फाटल्यान जी घरां आसा ती सगळीं घरां बुडपाक चालू जातली. जी परिस्थिती तुमी आयज म्हापसा खोर्ले पळयतात, गिरी पळयतात आनी अशें कितल्याशाच वाठारांनी तुमी जे पळयतात, बिकॉज व्हाळ बारीक जालो, व्हाळाचेर कन्स्ट्रक्शनां जाली, नाला पुरयले म्हणून जे जाता पळय तेका लागून तीच परिस्थिती आयज नेरुलच्या गांवांत जावपाची आहा. लोकांक इतलेंच सांगपाक सोदता की अशें जर तुमकां दिसता की ह्या बिल्डिंगे फुड्यान व्हाळ पुरयल्या आमचें कितें वयता म्हणून, जाल्यार तुमकां सांगपाक सोदता की हो व्हाळ जर तेंच्यांनी आतां पुरयला, ऑलमोस्ट पुरयल्लोच आसा, जर तेंच्यांनी तो रिस्टोर करूंक ना, जर तेंच्यांनी ती माती काडूंक ना आनी पावस जर येयलो जाल्यार तुमच्या घरान उदक हे 100% पावतले. तुमच्या घरान, तुमच्या देवळान, तुमच्या कपेलान, तुमच्या सगळ्या घरा कडेन, तुमच्या शॉपांनी, तुमच्या घरांनी उदक पावपा पासून कोणूच आडोवपाक शकना. कित्याक हो जो ड्रेन वॉटर हे आसा, जो नाला आसा पळय, हो व्हाळ आसा पळय, हो सामको व्हडलो आसा आनी हांगा तेची वीथ ती मेंटेन जावपाक जाय. आतां हें सगळें चलता आसतना पंचायती कडेन आन्सर ना, WRD कडेन कसलें आन्सर ना, TCPन तेंकां हांगा परमिशन दिल्लें आसा. आतां आमी हेचेर लिगल कंप्लेन ऑलरेडी आमी केल्ली आसा. आयज आमी आतां पुलीस कंप्लेन वचोन करतले की हो दिल्लीकार येयलो आनी हांगा आमची पब्लीक प्रॉपर्टीची आमची वाड लायली, डॅमेज केली आनी आमचे जीव तेणी रिस्कान घातले. आयज जर फ्लड येयलो जाल्यार फाल्यां आमचो जीव तो रिस्कान आसा, तेका कांय ना, तेका प्रॉब्लम कांय ना, तो हांगा रावना. हांगा सगळे इलिगेलिटीज हांगा पंचायतीच्या अंडर पंचायतीच्या हेल्पान चलता. हे डायरेक्ट आमचे एलिगेशन आहा. आमी डायरेक्ट सांगता की ह्या सगळ्या गजालीन पंचायत, वॉर्ड मेंबर हे सगळे जाण हांगा इन्वॉल्व आसा. हे इन्वॉल्व इतल्याक लागून आसा की हे जेन्ना बंद आसतना ह्या पंचायतीन 5 ते 6 रेजोल्युशनां घेतलेली आसा हो प्रोजेक्ट जावपाक जायना म्हणून. हेचेर कंप्लेनी आसा, रस्तो ना, हे सगळे आसतना पंचायत हे काम कशें एलाव पयलीं केलें. आनी दुसरें म्हटल्यार गांवांत उदकाचो प्रॉब्लम आसा, हांगा रस्त्याचो प्रॉब्लम आसतना हेका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें कशें.
हे सगळे गजाली असताना आमचो इतलो डिमांड आसा की हो जो नाला आसा हो रिस्टोर जावपाक जाय, सो दॅट लोकांची बुट्टी येवपाक जायना, नाजाल्यार इल्लीगल प्रोजेक्ट आहा ते स्टॉप जावपाक जाय. तुम्ही सरपंचाक विचारले, सरपंच कितें म्हणटा? हांव रोहना कडेन मागता की काल रोहन आसलो, रोहनान सरपंचाक आपयल्लो, हेच्या बद्दल फुडली म्हायती रोहनान दिवची. काल सरपंचाक जेन्ना आपयलो, सरपंच सांगपाक लागलो आमी एनओसी दिल्या हेका डब्ल्यूआरडी कर म्हणून, पण तेंच्यांनी डब्ल्यूआरडी कडल्यान तेंची एनओसी कांय नासली, सँक्शन प्लॅन नासलो, कांयच ना. तेणें सरळ सांगलें की CSR फंड, खंयचो CSR फंड, सँक्शन प्लॅन जावं, हांगासर तेंचो सँक्शन प्लॅन आनी तेंचो एस्टिमेट जावं, तेंचे कडेन कांयच नाशिल्लें. आनी तुमी येवन डायरेक्टली हांगासर व्हाळान मदीं जेन्ना हें करता पळय, सरपंच म्हणपाक लागलो आय वील लूक इनटू इट, हांव पळयतां कशें कितें जालां तें. रेजोल्युशनाक घेतलें, तांकां सांगलां व्हाळ येदें व्हडलें आसा, हें पुरोवपाचें ना. आनी 5 ते 6 जशें मनोजान सांगलें की 5 ते 6 रेजोल्युशनाक डेट वायज बसून आहा, तुमकां जाय जाल्यार तुमी पंचायतीकूय विचारूंक शकता कशें जालें तें. कित्याक 2021 ज्यो कंप्लेंट्स आसा पळय तांकां टायम टू टायम सेक्रेटरीक सगळ्यांक पंचायतीन सगळ्यांक कळयता. आनी हे फक्त जेन्ना आमी कामाक लागून खंय पयस आसता तेन्ना हे आमच्या फाटल्यान हांगासर आमची बोली लायता. हे लोकांक मुद्दम सांगता 1 करोड घेतलो, कोण म्हणटा 1.5 करोड घेतलो, आमची बोली लायता, पयशे घेवन खाता हे चोर. हांव सांगता ह्या वॉर्डाचो मेंबर आहा तो जॉन मॅन्डिस, हो रिस्पॉन्सिबल आहा. हेका सांगलेलें हांवें इलेक्ट जावच्या पयलीं, इलेक्शन 2022 जालां पंचायतीचें, तेन्ना हांवें ताका सांगलेलें हो प्रोजेक्ट इल्लीगल आसा आनी हो कंटिन्यू करपाक फुडें वचोंक जायना म्हण तूं. जाल्यार काल येतलो आहलो तो, काल येवना हांगासर तो. हो इशू ग्रामसभेकूय येयल्लो न्ही? ग्रामसभेकूय सगळे 5 ग्रामसभेक रेजोल्युशन आसा ही आतां. कित्याक हे असले इल्लीगल प्रोजेक्ट आमी जेन्ना दाखोवन दिले, हायकोर्टाची ऑर्डरी आसा, ह्यो सगळ्या लोकांक दाखोवन दिल्यो की 6 मीटर रोड कंपल्सरी आसपा जाय, तेन्ना तुजे प्रोजेक्ट हे पास जातले म्हणून. ते मागीर टेक्निकल क्लियरन्स कितें, पण हे जेन्ना हांगासर TCPचे बसून मनीस येयल्ले, हांगासर टेप लावन पवळे, म्हाका पळोवंक जालें इन्स्पेक्शनाक, ते बसून करूंक ना. येयले ते, पण म्हाका पळय सांगता बेश्टी टेप लायल्यान पवळे आनी रिपोर्ट दिलो. रिपोर्ट कितें दिला? रिपोर्ट तेंच्यांनी कितें दिलो 6 मीटर रोड आसा म्हणून. सो मागीर ताका आमी फिजिकली आमचे कडल्यान रिपोर्ट जो दिलो की हांगासर ना रेजोल्युशन इवन तें धाडलें की हांगासर जे आमचो रोड ना त्या हांगासर कांयच जावपाक जायना. पण काल जी भानगड जाली की पयर रातीक तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलें. कित्याक चोरपणां करपाक जाय आशिल्ली? हो आतां एग्जॅक्ट रोड कितको आसा हो तुमी पळोवंक शकता, हांगा सिंगल गाडी सुट्टा ह्या रोडाक. हांगासर गाडी वता खंयचे तरी जागा आसा जाल्यार सायडीक रावची पडटा. मॅक्झिमम 3 ते 3.5 मीटर, 3 ते 3.5 त्याच्या मीटर वयर रोड ना. तुम्ही दाखवू शकता नाल्यार मुद्दाम हांगासर. आणि एक इम्पॉर्टंट गजाल की आमी आयज हांगा येवपाचें कारण इतलेंच की ह्या प्रोजेक्ट जेन्ना बंद पडलो, बंद आमी उडयलो, जेन्ना तेका विश्वजीत राण्यान हांगा परमिशन दिवन चालू केलें, तेन्ना अशे गजाली गांवांत घातले की रोहनान पयशे उखल्ले, आर्जीन पयशे उखल्ले, कोण म्हणून लागलो 80 लाख घेतले, कोण 1 कोटी, कोण 1.5 कोटी, म्हणजे आपणाक जाय ते तोंडान गजाली सांगपाक लागले की आर्जीन आनी रोहनान हेजेर पयसो गेलो म्हणून. हांव सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता, जर कोणे आमकां पयशे दिले, काल रोहनान डायरेक्ट हांगा बिल्डराच्या मनशाक सुद्दां विचारले की तुवें आपणाक पयशे दिला काय कोणाक दिला ते सांग, जाल्यार तो पळो. तेणें सांगलें तुका दिवंक ना, पूण रोहनान विचारलें कोणाक दिले, जाल्यार तो पळो. आमी चॅलेंज करता की ह्या प्रोजेक्टाचेर ना आनी खंयच्याय प्रोजेक्टाचेर आमी जर 1 रुपया सुद्दां घेतला, तुमी दाखोवचो की आर्जीन पयशे घेतला ना आर्जीच्या भुरग्यान पयशे घेतला. आमकां आमच्या भुरग्यांचेर इतली गॅरंटी आसा की भुरगो आमचो नाल्यार जो रेव्होल्युशनरी आसा तो केन्नाच कंप्लेंट घालून पयशे घेवपाचो ना. आनी आमकां जर पयशे घेवपाचे आसले, आमी जर ह्या बिल्डरा कडल्यान पयशे घेतलेले, जाल्यार आमी ह्या बिल्डरा कडल्यान पयशे घेवन तुमकां 20 रुपयाचे नाल्ल वाटपाचे, आमी तुमकां नोटबुके वाडटा आसले, जशे भरपूर कडेन 20 रुपयाचे नाल्ल वाटप चालू आसा, भरपूर कडेन नोटबुके वाडपाचे भुरग्यांक चालू आसा. हांकां हेल्प कोण करता? बिल्डरूच करता. कितें चल्ला? कंप्लेंट घालप. एक शिकलेलो मनीस कोण तरी कंप्लेंट घालता, कायद्याचो नॉलेज आसलो मनीस कंप्लेंट घालता, एक्स्ट्रॉशन करता, नाल्ल वाडटा, एक्स्ट्रॉशन करता, नोटबुके वाडटा, एक्स्ट्रॉशन करता आनी कसले कॉम्पिटिशन दवरता. हें सगळें आमकांय करपाक जातालें जर आमी पयशे घेतलेले. जेन्ना आमी हें करिना हेचो मिनींग की आमी हांगाल्यान पयशे उखलिना आनी आमकां उखलपाचें ना. आमकांय कोणाक 20 रुपया नाल्ल वाडपाचें ना, आमकांय कोणाक असले नोटबुके वाडपाचें ना आनी आमकांय कसली कॉम्पिटिशनां दवरपाची ना हेंच्या कडल्यान पयशे घेवन तरी. सो लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की आयज जे तुमच्या ह्या सालिगांव मतदारसंघात चल्ला, निल्ला गांवांत चल्ला, आयज हे बिल्डिंगे येता हांकां फूल सपोर्ट ह्या पंचायत मेंबरांचो आसा, पंचायत बॉडयेचो आसा आनी हे तुमच्या गांवाची वाट लावपाक उठलेल्या. तुमी आयज घरान आसात, घरान बसल्यात, घरान तुमी शांत रावल्यात, तुमकां जर दिसता हेचो इफेक्ट तुमकां जावपाचो ना जाल्यार सिंपल तुमकां सांगता ह्या व्हाळाचो इफेक्ट ईच अँड एवरी ह्या व्हाळाच्या वयर जितली घरां आसा, गांव आसा, वाडो आसा, प्रत्येकाक जातलो. जेन्ना जातलो तांकां कळटलो.
जर तुमकां हेचो इफेक्ट कितें आसता कळपाक जाय जाल्यार मातशें खोर्ले वचा, खोर्लेच्या लोकांक विचारा म्हापसा, ते तुमकां सांगतले पावसान तेंची हालत कितें जाता. मनोज बाब, फाटल्या दिसा जेन्ना ग्रामसभा जाल्ली न्हू तेन्ना ते कन्स्ट्रक्शन कसले तरी असले, सो पंचायत म्हणटाले की सेक्रेटरी म्हणटालो की आमकां मॅक्सिमम 1 मंथ खंय तरी ते आडोवन दवरपाक मेळटा, तेच्या फुडें तांकां मेळना. पळय कितें हेचेर भाव मागता अजया कडेन की अजयान हेचेर कायद्यान सांगपाचें की पंचायतीक जेन्ना टेक्निकल क्लियरन्स येता तेन्ना पंचायत खंयच्या रायटान तें रिजेक्ट करपाक शकता. 2 गजाली आहा की ते दवरता कित्याक आनी ते वयल्यान येता म्हणटा आनी कशें स्कीप करता आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी. पंचायत राज एक कितें म्हणटा, उदकाची अवेलेबिलिटी, बाकीचो तुजो बायोडायवर्सिटी प्लॅन, हे सगळे पंचायती कडेन हांव मागता अजया कडेन इन डिटेल सांगचे, सो दॅट लोकांकूय कळोनी की पंचायत तुमकां कशी फटयता. तसं काय रूल ना की आता ते म्हणतात पंचायतीन म्हटलं की 1 मंथ पेंडींग धरपाक जाय म्हणून. आता रूल कितें आहा की जेन्ना परमिशनाक येता सेक्शन 66 आसा, जेन्ना एक टेक्निकल क्लियरन्स टीसीपीसून पास जावन येता तेन्ना पंचायतीन पयलीं ते म्हणटा ते पयलीं फोर्टनायट मिटिंगेक ते वयता, ते वयता ते मागीर इन्स्पेक्शन डिसायड करता. थंयसर तेंच्यानी रोड अवेलेबिलिटी, मागीर इन्फ्रास्ट्रक्चर अवेलेबिलिटी, मागीर असले जे कितें बायो आसा नाजाल्यार सेवेज इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें तेंच्यांनी पळोवपाक जाय, ओपन स्पेसीस पळोवपाक जाय. मागीर पार्किंग, आतां तुमी थोडे जाण कितें करता, पार्किंग आहा ते पार्किंग कन्वर्ट करता ते पळोवपाक जाय, आनी मागीर थोडे जाण फ्लोर वाडयता ते सगळें पंचायतीन पळोवपाक जाय. आनी पंचायत एक स्टँड घेता की आपूण टेक्निकल क्लियरन्स, टेक्निकल मनीस आमचे कडेन ना, तुमचे टेक्निकल मनीस ना म्हणून ते टेक्निकल क्लियरन्स आदाराचेर ते दिता. तशें ना, सेक्शन 66 म्हणटा पंचायत सेपरेट पावर आसा त्या प्रमाणे ते दिवपाक जाय. आतां ते कितें म्हणटा, जसो की नेवर रूल येयला की तूं 30 भितर भितर ते दिना परमिशन, खंयचेय 30 भितर दिना जाल्यार ते डीम एप्रूव जाता. डीम एप्रूव म्हणजे कितें, तर फाल्यां जर बिल्डर कोण एक एप्लिकेशन घालता आनी 30 दिसा भितर ते पंचायत दिना तर ऑटोमॅटीक ताका ते सँक्शन जाता. असो नेवो कायदो आतां काडलेलो आसा. तर 30 दिसांचे फुडें ते 15 दिसूय करपाचे आसा. सो हे आदाराचेर ते करता. मात पंचायतीक रायट आसा ते होल्ड दवरपाक, ते जशें की सांगलें फॅक्टर्स आसा, रोड आसा, वॉटर स्कॅर्सिटी आसा, सेक्शन 81 आसा, सेक्शन 82 आसा, मागीर आनी दुसरें सेक्शन आसा. आनी सेक्रेटरीकूय रायट आहा, जर सेक्रेटरी 113च्या अंडर जर पंचायत मेंबर खंयचोय सपोर्ट करता हे इलिगॅलिटीचाक, नाजाल्यार पंच मेंबर सरपंच करतात, सेक्रेटरीक रायट आहा बीडीओक इन्फॉर्म करपाक, पण बीडीओ नाजाल्यार डीओपी तेगेर मागीर डिस्क्वॉलिफिकेशन एक्शन घेता. अशें ना की पंचायतीक रायट ना. लास्ट सगळ्यांक पयलीं हेल्थाचें येता, मागीर WRDचे येता, मागीर TCPचे, लास्ट पंचायती कडेन येता की गांवची सगळें डेव्हलपमेंट ना खंय कितें आहा तें गांवांक पंचायतीक खबर आसता. म्हणून लास्ट पंचायती कडेन म्हणून ते सेक्शन सगळें दिल्ले आसा. सेक्शन 64 आहा, सेक्शनाचो पावर आहा. आतां काल कन्स्ट्रक्शन चलतालें, हांगसर तुमी पळयलां की काल कॉन्क्रीट यूज केल्लें. सरपंचाक डायरेक्ट पावर आसलो स्टॉप करपाक. सेक्शन 64(1)J हो सेक्शन एक्झिक्युटीव पावर सरपंचाक, ताका फोर्टनायट मिटींग सेक्रेटरी कोण लागना, येवन तेणी ह्या बिल्डराक स्टॉप करूंक जाता. तुमी पळोवंक शकता ह्या बिल्डर कॉन्ट्रीट करता, सामान सगळें थंयसर आहा, तो पावर ताका स्टॉप करपाक डायरेक्ट आहा. मात ताका सेक्शन ती मागीर नोटीस मागीर फोर्टनायट मिटिंगेन वयता, मिटिंगेन मागीर शोकोज नोटीस धाडटा. शोकोज नोटीस धाडटकीर मागीर ताका तेजे रिप्लाय येतकीर मागीर डेमोलेशन नोटीस काडटा. ही डेमोलेशन नोटीस मागीर DOPन तो चॅलेंज करता. मागीर पंचायत ती सेटलमेंट करता आनी थंयसर ती केस भायर पडटा. मागीर रोहनाक असल्या भुरग्यांक, आमच्या असल्या भुरग्यांक हायकोर्टान वयचें पडटा. सो असो सगळे पावर जेन्ना सेक्शन सांगला ती पंचायतीक रायट आहा. अशें ना की पंचायतीक कांयच रायट ना.